नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, देशभरात आणि जगभरात कॉक्रोच जनता पार्टीचो सध्या मोठो बोवाळ आसा, मोठो उदो आसा. आणि हे कॉक्रोच कोण? तर हे देशांतले बेकार तरुण जांची सपनां ही सरकाराच्या चुकीच्या धोरणाक लागून खंयच पावना आणि एक तरेचे फ्रस्ट्रेशनांत हे कॉक्रोच जगता. पण जेन्ना चीफ जस्टिसान तो विशय ताचो रेफरन्स दिलो की हे कॉक्रोचा सारके आसा अशें म्हणून, तेन्ना एका पोस्टा वयल्यान, एका साद्या सटाराया वयल्यान, म्हणजे जाका आमी एक विनोद किंवा एक खिल्ली अशें म्हणटा, ताचे वयल्यान इतलें मोठें देशांत राजकारण जालें सगळ्यांनी पळयलां. पण एक प्रश्न हांगा असो आसा की इतले मोठे जे फॉलोवर्स ह्या कॉक्रोच जनता पार्टीक मेळ्ळा, कोट्यांनी फॉलोवर्स, न भुतो न भविष्यते जाका म्हणटा, आयज मेरेन बीजेपीक कितली तरी वर्सां लागलीं ही सादारण 1 कोटी फॉलोवर्सां मेरेन पावतना. पण हांगा 2 कोटी क्रॉस जाले आणि खंय तरी जांची विमानां हवेंतल्यान उडटालीं, एक चुकीच्या दिशेन वतालीं आणि चुकीची उंची घेवन जे दाखोवपाक सोदताले की आमी कितलेशेच उंच उडटा आनी आमच्या मेरेन कोण पावपाक शकना, तांकां ह्या कॉक्रोच जनता पार्टीन खंय तरी छेद दिलो, खंय तरी एक तडाखो दिलो मोठो. इश्टानो, कॉक्रोच जाचो उल्लेख ताणें केला की हे फ्रस्ट्रेटेड अशे युवक आसा, जांकां काम धंदो काय ना आणि जे मोबायलाचेर हे अशे तरेचे सगळी नाडेबेन्ना करत आसता असो जो उल्लेख केला. पण हे ओगी कित्याक, बेकार कित्याक, हाची उतरां दिवपाक आयज सत्ताधीशा कडेन कांयच ना. कारण हे बेकार तयार करपी, ही सिस्टीम तयार करपी, ही गटारां तयार करपी, ज्या जाग्यार कॉक्रोच तयार जाता, हाका ही सिस्टीम, हे सरकार, राज्यांतले सरकार जबाबदार, केंद्रांतले सरकारां जबाबदार, बाकीच्या राज्यांतली सरकारां ताका जबाबदार आसा. गोंयांत अशे कॉक्रोच आसा काय कितें? खरो मुद्दो हो आसा. सगळे कडेन कॉक्रोच आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. गोंयांच्या कॉक्रोचाची आतां मेरेन तशी खूब मोठी चर्चा जायना. पण हे जर ती क्रायटेरिया जर सारकी आसा जाल्यार त्या क्रायटेरियांतले खुबशे शेकड्यांनी हजारांनी कॉक्रोच हे गोंयांतय आसा, जे आज फ्रस्ट्रेट आसा, जांचे कडेन डिग्र्यो आसा, जांचे कडेन इंजिनियरींग डिग्री आसा, जांचे कडेन PhD आसा, जांचे कडेन MA, MSc, MCom, CA अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्रीज आसा, पण काम धंदो नाशिल्ल्या कारणान हे कॉक्रोच आयज खूब फ्रस्ट्रेटेड परिस्थितीन आसा, त्या मायंडसेटान आसा. हे कॉक्रोच, ही परिस्थिती ही कोणें निर्माण केली? सरकाराचें जर एकूण धोरण पळयलें जाल्यार प्रमोद सावंत, गोंयचे मुख्यमंत्री, हांचें भाशण केन्ना आयका, तुमकां कितलेशेच शब्द आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, आतां स्वयंपूर्ण गोंय केन्ना जालें आमी नकळो, कारण गोंयची परिस्थिती लाखांनी बेकार आयज गोंयांत आसा. विकास जाका ताय म्हणटा तो विकास कशे तरेन चल्ला हे तारापूर, चर्वट, मिराबाग आणि बाकीचे चिंबल बिंबल हे सगळे पळयल्या उपरांत कळटा की विकास खंयचे दिशेन चल्ला आणि कोणा खातीर चल्ला तो. परत अंत्योदय म्हणल्यार अंत्योदय जी स्कीम आसा ती शेवटच्या नागरिकां मेरेन सरकाराच्यो योजना किंवा सरकाराची मदत, आदार हो पावपाक जाय, हें धोरण एक्चुअली. पूण अंत्योदय पावला काय कितें? त्या समाजाचो जो स्ट्रेटा आमी म्हणटा जाका, थंय मेरेन अंत्योदयाची स्कीम किंवा अंत्योदयाची जे धोरण आसा तें पावला काय कितें? इश्टानो, एक गजाल, एक म्हत्वाचो एक हे तुमकां सांगता की आयज केप्यां आमेलियाना एक मोठें फंक्शन जावपाचें आसा. आतां तें सुरू जातलें. तें फंक्शन अशें की 25 मे 2011 ह्या दिसा उटान केल्ल्या मोठ्या आंदोलनांत, उटा म्हणजे युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन, म्हणजे जी आदिवासी संघटना मोठी, ताणें केल्ल्या एका आंदोलनांत आदिवासी 2 तरुण हे बळी पडले. हे बळी कशे पडले ताची सगळी कथा सगळ्यांक खबर आसा. लिटरली ते जळून मेले, तांकां जाळून मारले.
अशी सगळी परिस्थिती आशिल्ली. तांच्या नांवान आयज प्रेरणा दीस असो उठा आनी ट्रायबल वेलफेअर असोसिएशन हें गव्हर्मेंटाचें खातें अशें मेळून तो दीस त्या पद्दतीन मनयता. त्या वेळार खुबश्या जाणांची यादी करता, ते हुतात्मे जाल्या तांची याद करता. पण आयज आदिवासी समाज गोंयचो हो खंयच्या परिस्थितींतल्यान वता हाची कल्पना सरकार आनी जे बाकीचे जे बुदवंत आसा तांकां खबर आसा काय कितें, तांकां ताची कल्पना आसा काय कितें. जर कल्पना ना जाल्यार प्रेरणा दीस तुमी खंयच्या बेजिसचेर मनयता असो प्रश्न आसा. आनी हो प्रश्न कांय जाणांनी उपस्थितूय केला. पयर रामा काणकोणकरान आपल्या एका मुलाखतींत स्पश्टपणे म्हणलां की हो प्रेरणा दीस न्ही, हो काळो दीस म्हणून. आतां कोणें आपले संघटनेचे कार्यक्रम कशे फुडें व्हरचे हो जाचो प्रश्न, त्या समाजाचो प्रश्न, आमी त्या विशीं भाश्य करूंक शकना. पण ज्या कारणां खातीर हे कार्यक्रम जाता त्या कारणान त्या कम्युनिटीचे लोक जगता काय कितें किंवा जागता काय कितें. कारण एक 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 विशय फुडें आयला. सांग्या तालुक्यांत काजरे हो एक अतिशय दुर्गम असो गांव, आदिवासी गांव. थंय आदिवासी रावता. कितलेशाच वर्सां सावन ह्या आदिवासीची एक मागणी आसा की आमी जो क्रॉस करपी जे आमचो एक नालो आसा किंवा न्हंय आसा, थंय पावसांत आमकां प्रॉब्लेम जाता. थंय पूल ना किंवा थंय सांकव ना. आनी दर वर्सा लाकडी सांकव बांदून हे आदिवासी बांदव आपल्या भुरग्यांक शाळांत किंवा त्या कामाक जर वचपाचें जाल्यार ते लाकडी सांकवा वयल्यान वता. आनी हें इतलें रिस्की आसा. थंय केन्नाय कोणी व्हांवून वचून जीव वगडावपाक शकता. ल्हान भुरगीं आसता. केन्ना केन्ना पावसांत पलतडी गेल्लो मनीस परत गांवांत रोखडोच पावतलो, त्या दिसा पावतलो म्हणून गॅरंटी ना. केन्ना केन्ना हुंवाराक लागून तो पलतडी शिरकून उरता. अशी खुबशी परिस्थिती, इतली बिकट परिस्थिती त्या लोकांचेर आसा. कितलींशींच वर्सां जालीं ते स्ट्रगल करता, ते मागता आपले पंच किंवा आपले सरपंच किंवा आपले आमदार किंवा आपले मंत्री, राज्याचे मुख्यमंत्री, प्रशासन हाचे कडेन ताणें आतां मेरेन कितलेशेच अर्ज केले, विनंती केल्यो, मागण्यो केल्यो, आर्जव केले. पण तो काय सांकव जायना, तो पूल जायना. तो कित्याक जायना ताची उत्तरय ताची जापय कोण दिना. लोक फ्रस्ट्रेट जाल्या. आनी हे आदिवासी बांदव तांचे कडेन कोणूच लक्ष दिना. ना तांचे कोण बाकीचे जे बुदवंत आसा तेय दिना, तांचे कम्युनिटीचे जे आमदार आसा तेय दिना, मंत्री दिना, आनी कोणूच दिना. ह्या राज्याचे प्रशासन दिना, मुख्यमंत्री दिना. सिमिलर हालींच्या तेंपार जी गोंयांत आंदोलनां जाल्या ताचो उल्लेख आमी परत परत करता, मुद्दम करता. आतां सद्या कारापूर सरवणाचें आंदोलन चालू आसा. तें आंदोलन हे आदिवासी समाज मॅक्झिमम थंय आसा. कितलींशींच बायलां ही थंय रस्त्यार आयल्या. कितलेशेच नागरीक, थंय लोक आदिवासी थंय रस्त्यार आयल्या. तांकां वचून भेट दिवन तांचें दुख्ख कितें, तांचे कितें प्रॉब्लेम हें समजून घेवपाचो यत्न समाजाचो एकूय बुदवंत करना. हें कितें? काजरे हांगा ती परिस्थिती आसा. कारापूर हांगा ही परिस्थिती आसा. चिंबलची परिस्थिती सगळ्यांनी पळयल्या. शिरदोनांत कितें जालां तें सगळ्यांनी पळयलां. शिरदोनांत दुसऱ्या कम्युनिटीचो आमदार, जो थंय सद्या आमदार आसा, जो एसटी कम्युनिटीचो न्ही, पूण तो बसलो, ताणें आंदोलन केलें आनी आंदोलन यशस्वी करून जो एक मोठें संकट गांवाचेर येवपाचें आशिल्लें तें पयस केलें. तांचे राजकीय मतभेद कितें आसा ते पळोवन घेतले. पण आमदाराचें जें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें हांव सांगतां. एसटीचे आमदार अशें फुडें कित्याक येना आपल्या लोकां खातीर, किंवा कित्याक ते उबे रावना. मुख्यमंत्री ज्यो मोठ्यो मोठ्यो गजाली करता, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, एका गांवांत जर तुमी सांकव एक बांदून दिवन त्या आदिवासी समाजाची जर गरज भागोवपाक शकना, तांच्यो अडचणी पयस करपाक शकना, जाल्यार हे शब्द तुमी मुळांत कित्याक वापरता? आयकपाक बरें दिसता, बरे बरे अशे सामके ऑर्नामेंटल शब्द तुमी वापरता, पूण तातूंतल्यान कितें साध्य जाता काय कितें? अंत्योदय म्हणजे समाजांतलो सगळ्यांत वीक घटक, जो सामको अतिशय सादो, सामको जो परिस्थिती कडेन झगडटा असो घटक हो काजरे गांवांत जे रावता तें उदाहरण सांगलें तुमकां. सबका साथ सबका विकास. आतां कोणाचो साथ?
जे स्ट्रगल करता तांकां तांचो साथ काय तुमी दिवचे ना. सो विकास कोणाचो? सबका साथ सबका विकास. परत ऐकपाक खूप सुंदर, बरे बरे शब्द. सगळे कडेन ते शब्द कॉइन करून म्हणजे पंतप्रधानान सांगला आणि सगळे राज्यांचे आमदार मंत्री सगळे ते सगळे कडेन स्प्रेड करून एक लोकां मदीं एक मोठे एक वैचारीक हे हाडपाचो यत्न करता. पण प्रत्यक्ष ह्यो गजाली सर्वसामान्य लोकां मेरेन पावता काय कितें? जे हांवें आतां उदाहरणां दिलीं ती ताची खरी उदाहरणां. ते लोक थंयच आसा, ते लोक थंयच स्ट्रगल करता, ते आपले गांव वाटोवपा खातीर मरता प्रसंगी, ते उपास तापास करता, ते संघर्श करता, ते पुलिसां बरोबर भिडटा, पुलिसांक ते प्रश्न विचारता, पुलीस तांकां धरता, तांकां आडायता, खूब कितें कितें चलता गोंयांत. पण एका मोठ्या प्रोजेक्टाक लागून मुख्यमंत्री फुडें सरना त्या लोकांक मदत करपाक. TCP मंत्री तर तातूंतलो एक, जो जाका आमी हें म्हणटा, एक जाणें जमीनच विकल्या. बाकीचे जे मंत्री आसा ते सरकारांत आसा, ताका लागून ते विरोध करपाक वचना. बाकीचे जे एसटीचे आमदार आसा किंवा जे कोण पदाधिकारी आसा तेवूय सरकारांत आसा, विरोधांत तर कोणूच ना. अशें आसतना परिस्थिती बेकार गोंयांत ह्या सर्वसामान्य मनशाची जो तळागाळाक आसा, जो अंत्योदय जाचे मेरेन पावपाक जाय, शेवटचो टप्प्या मेरेन अशें जाका म्हणटा तांचे मेरेन पावपाक जाय, ते खंय पावता. मागीर हे शब्द मोठे मोठे कॉइन करून कितें फायदो? आतां जेन्ना काजऱ्याचें आमी उदाहरण दिलें, अशीं कितलींशींच उदाहरणां आसा ज्या जाग्यार सर्वसामान्य मनीस हो फ्रस्ट्रेट जाला आनी तें फ्रस्ट्रेशन मागीर कॉक्रोच जनता पार्टी सारक्या एका सटायरांतल्यान लोक आपलें फ्रस्ट्रेशन भायर काडटा. लोक फ्रस्ट्रेट जावन एका मुवमेंटाक सपोर्ट करता, मागीर त्या मुवमेंटाक नांव दिवपाक हें खूब सोंपें आसता. ते अमक्यान तांकां फुडें काडला किंवा तमक्यान तांकां फंडींग केलां किंवा आनी कितें. पण जी रियलिटी ग्रावंडार आसा, जी जमनीची रियलिटी आसा, ते जमनीच्या रियलिटी कडेन सरकार भिडटा काय कितें? तातूंतल्यान लोकांक भायर काडपा खातीर सरकार कितें तरी प्रयत्न करता काय कितें? काय फक्त मोठी मोठी योजना हाडप, मेळावे घेवप, थंय ताळयो मारपाक लावप, थंय घोशणा दिवपाक लावप आनी सरकार हें खूब विकासाच्या द्रुतगती मार्गाचेर म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर सरकार आसा अशें दाखोवप हें कितपत योग्य आसा? मागीर जेन्ना कॉक्रोच भायर सरता तेन्ना खरी वस्तुस्थिती भायर येता. तेन्ना लोक उलोवपाक लागता, तेन्ना कळटा की सरकारान हो सगळो प्रोपागंडाचो फंडा केला. सगळें कागदार आसा, सगळी घोशणाबाजी आसा, फक्त उलोवपाच्यो गजाली वेगळ्यो आसा आनी ग्रावंडार रियलिटी वेगळी आसा. इश्टानो, एक खंय तरी हे विशय जे आमच्या लक्षांत आयले ते तुमकां सांगपाचो आमी यत्न करता. महिला सशक्तीकरण किंवा सक्षमीकरण हो सरकाराच्या अजेंडाचेर खूब वयर ते दाखयता. पूण काराकोराक संघर्श करपी कोण? चडश्यो महिला आसा. मिराबाग संघर्श कोणें केलो? महिलांनीच केलो. चिंबलचो संघर्श महिलांनी फुडें व्हेलो. आनी ह्यो महिला कोण? ह्यो महिला तळागाळांतल्यो. ह्यो महिला चडश्यो ST कम्युनिटीच्यो, OBC कम्युनिटीच्यो, जांचे अजुनूय मेन स्ट्रिमांत अजुनूय त्यो पावल्ल्यो ना. जांकां खरें म्हणल्यार तांकां आदार दिवपाक, तांकां फुडें काडपाची गरज आसा, तांचें गांव वाटोवपाची गरज आसा. सरकार तें वाटोवपाक पळयता काय कितें? किंबहुना तुमी जें कितें आसा तें आमकां सांगा, आमी सेटल करता. अशे तरेन जेन्ना सरकार प्रपोजलां घेवन लोकांक अशें जे गुटलावपाक सोदता, हें आनी दुख्खदायी आसा. जे जबाबदार जेन्ना लोकां खातीर उबे रावपाक जाय ते लोकांक बँड जावपाक लायता. ते सांगता तुमी सपशेल लोटांगण घाला, आमी मागीर तुमकां कितें प्रसाद दिवपाचो तो दिता. हें अतिशय वायट आसा. हें चड तेंप चलना. मागीर हातूंतल्यान कॉक्रोच भायर येता आनी ते सगळे कडेन पसरता. आनी कॉक्रोचान चिड्डप तितलें सोंपें ना. सगळ्यांनीच सांगलां फाल्यां न्युक्लियर वॉर जर जालो जाल्यार सगळें काबार जातलें, फक्त उरतले कॉक्रोच म्हणून. सो कॉक्रोच केन्नाच काबार जायना. तांकां दडपोवपाचो यत्न सुद्दां केलो जाल्यारूय ते काबार जायना. कारण कॉक्रोच ही एक जाका आमी मनशाची मनस्थिती म्हणटा, जाका एक फ्रस्ट्रेशन म्हणटा, जाका जो त्याय परिस्थितींत कसो तरी जगता आनी स्वताचो जीव
फक्त वाटयता तो ताका ताच्या मुखार मोठे ध्येय आनी मोठे स्वप्नां कांय नासता अशें हे कॉक्रोच सद्या गोंयांतय आसा. सरकारान ताजी दखल घेवपाक जाय. नाजाल्यारचे वयल्या वयर दाखोवन जे सगळें अबादी अबाद चल्लां अशें दाखोवन सरकारच्या तरेन फुडें सद्या वचपाक लागला. ताचे परिणामय आज ना फाल्यां केन्ना तरी सरकाराक भोगचे पडटले हें तांणी विसरूंक फावना. इश्टां, आमी हांगा रावता. जर आमचे विचार आनी हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, तुमी शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयली तुमी कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.